Like, subscribe, and get notified. Former Chief Minister Churchill Alemao has supported the two bills put forth by Global Romi Lipi Abhiyan to be tabled through some MLAs in this assembly session. Alemao supported the teaching of Romi Sipt in schools. He also supported the constitution to the State Minorities Commission in Goa to benefit the future generations. मुगेल मत रोमी स्क्रिप्ट तर इस्कलान तरी गायली न्हू जाल्यार एकदम भुरग्यां बऱ्या पडटलें जावं त्या मायनॉरिटी भुरगीं जावं दुसऱ्या भुरग्यांक कित्याक रोमी स्क्रिप्ट तरी गायले जाल्यार तांकां मुखार इंग्लीश शिकपाक व्हेरी इजी कित्याक अक्षरी रोमीची आनी इंग्लीश अक्षर सेम आनी देवनागरी तरी केली जाल्यार देवनागरी आनी मराठी शिकपाक इजी पूण प्रॉब्लेम जर इंग्लीश शिकतलो जाल्यार रोमी स्क्रिप्ट तरी घाली जाल्यार रोमीची अक्षरां आनी इंग्लिशी अक्षरां सेम सो म्हाका मुगे हिसपान रोमी स्क्रिप्ट ती घालपाक जाय इस्लामी बेटा आमचे युथाक बरें पडलें मुगे हिसपान गोंयचो फुडार जर मायनॉरिटी जरी बील पास केलें जाल्यार गोंयच्या फुडाराक गोंयच्या मुखावयल्या पिळगेक बऱ्या पडटलें पास करपाक जाय.